धनिया तुझ्या घरा पावतना स्तुती तुजी गायता धनिया आमची मेटां काडटना पोसना तूं आमचो मोगाळ सोडबंदार काकुळतीचो देव दयाळ पदवेदार पोसना तूं आमचो मोगाळ सोडबंदार काकुळतीचो देव दयाळ पदवेदार होगळीक तुजी गाजयता काकूळ तुजी वर्णिता जेवणान तुज्या आमी भाग घेता संतोषांचो वरतो सोमिया तुझ्या घरा पावतना स्तुती तुजी गायता धनिया आमची मेटां काडटना. मिसाचे तेसावा कॅरल पिंटो ताच्या दाव्या जल्मा दिसा अर्गां जावं मीस दितात क्लेमेंट आनी अनिता पिंटो विनुता आनी विमरॉय हांच्या पयल्या लग्न वार्षिक संदर्भार अर्गां जावं मीस दितात जोसेफीन आनी विक्टर तशेंच अर्गां मीस दितात एलोशियस जॉन डिसोजा आनी कुटुंब बरें काम फावो जाल्ल्याक अर्गां जावं मीस दिता विमरॉय कार्मेल बायक अर्गां जावं मीस दिता लॅन्सी डिसोजा आनी कुटुंब आल्बर्ट मस्करेनस हाज्या आत्म्याक एग्नेस मस्करेनस बेनेडिक्टा लोबो हिज्या आत्म्याक डेरिक आनी प्रिया डिसोजा आनी कुटुंब चार्ल्स क्रास्टा हाज्या 27 डेथ एनिवर्सरीक मीस दिता एग्नेस क्रास्टा लॉरेन्स अल्मेडा हाज्या 12th death एनिवर्सरीक मीस दिता निशा अल्मेडा कुटुंबांत अंतरल्या सर आत्म्याक मीस दिता कुटुंबाचे संदे तशेंच अर्गां जावं मीस दिता एलन पिंटो कुटुंबांत बरेपण जाल्याक अर्गां जावं मीस दिता रॉसी डेसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या न्हू आयची देवस्तुती आमकां देवाचो मोग आंतरीक तरान कसो अनुभव करचें म्हणलें कळीत करता. आयच्या पयल्या वचपान देव आमचो मोग करूंक कशें आनी खंयच्या रितीन येता म्हणलें विवार दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान देवाच्या मोगान भरलेली मरी एलिझाबेथीक नामान कर तिच्या संतोशान ती वांटेली जाता. तर मोगाचें न्हू आमी देवाच्या मोगान भरून त्या मोगाची वूप पेल्या थंय वांटून घेवंक जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या पवित्र रितींत पावती परी वांटो घेवच्याक आमकां समय ती करया. खालत्या काळजान सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदुदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाची तोंडां सारून वायट आदरान बरें सारून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सांगपाक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेधार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर. सोम्याक उपकार. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुजे परजेची मागणी दयेन आयकून घे. आमचे मनशा सैम घेवन येता त्या तुज्या एकल्याच पुताच्या सल्माक लागून आमी संतोषता. तो वैभवान येतलो तेन्ना सासणाच्या जिविताचें इनाम सोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. गितांच्या गितांतलें वाचप. आयक म्हजो प्रेमी, पळय तो येता पर्वता वयल्यान उडयो मारून, दोंगरा वयल्यान धांवन तो येता. म्हजो प्रेमी एका चितळा सारको, एका तारून मेरवा सारको. पळय आमच्या घराचे वण्टी फाटल्यान तो उबो रावला, जनेलांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता, जाळांतल्यान तो भितर तिळटा. म्हजो प्रेमी उलयता आनी म्हाका सांगता, उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कित्याक पळय हिवाळो सोंपलो, पावस येवन गेलो, पृथ्वेर फुलां दिसतात, गितां गायनांचो वेळ पावला, आमच्या देशांत कवद्यांचो साद आयकता. अंजुराच्या रुखार पयलीं फळां जावंक लागल्यांत, दाखवाली फुलोवन परमळटात. उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हज्या सुंदरे ये. कडपाच्या वेरांनी, गाठयेच्या आडासांनी लिपोवन रावतल्या म्हज्या पारव्या, तुजें मुखामळ म्हाका दाखय, तुजो ताळो म्हाका आयकासो कर. कित्याक मधुर तुजो ताळो, सुंदर तुजें मुखामळ. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. तुमी नितिवंतानो सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. तुमी नितिवंतानो सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक हरसिया, दासरियाचे किनारेन ताका संगीत करा. ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया, प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हास भरीत ताळ्यान ताका नावाडा. तुमी नितिवंतानो सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाक बाळता, ताच्या काळजाचे अतिरेक संततीचे संततेक तकतात. कोण परजा सर्वेस्परस आपलो देव म्हूण वळखता, कोणा परजेक आपले दायज करून ताणें विंचलां ती करींच बागी. तुमी नितिवंतानो सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा, तसो आमचो आदार आनी आमचे डाल. ताचे सवे आमच्या काळजाक खरो संतोष भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. तुमी नितिवंतानो सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. Alleluia गाया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नांवान होगली कुसाया. Alleluia गाया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नांवान होगली कुसाया. आमच्या मदल्या देवा, आमच्या राया आनी शासका, आमच्या सोम्या देवा, ये आनी आमची सडवण कर. Alleluia गाया सोम्या कसिया, ताच्या पवित्र नांवान होगळी गुसार्या हालेलुया गावया सोम्या कसिया ताच्या बोवी नावा होगळी गुसार्या. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हे घडून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवन धावी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरियेचो नामान आयकतच तिजे कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातयेन म्हजे भेटेक येवचें हें बाकय तो म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानां पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक केळीत केल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आदवेंताच्या काळार भोव अप्रुपायन म्हणले बरी आमकां गितांतलें गितांतलें वाचप नियाळाक मेळ्ळां. जायते फावटी आमी हाच्या विशयांत नियाळ करिना वा लितुर्जींत आमी वापरिना, पूण ह्या फावटी हे गितांतलें गीत वाचप मेळ्ळां आसता हाचेर एक मोटव्यान आमी नियाळ करया. आतां आयकल्लें हें वाचप वयले बार पळयतना मोगा विशयांत आसा म्हूण आमकां कळटा. स्वाभावीक अर्थ ताका आसा तशेंच सांकेतीक अर्थ आसा. स्वाभावीक रितीन पळयतना हो मोग एका दादल्या आनी स्त्रिये मदलो स्वाभावीक मोग, एका प्रेमी आनी प्रेमी मदलो स्वाभावीक मोग आमी वळखता. पूण हाचो सांकेतीक अर्थ कितें? सांकेतीक अर्थ मस्त आसात. हांगासर एक प्रेमी आसा आनी प्रेमिका आसा. एक अर्थ आमी सांगीत प्रेमी म्हळ्यार देव आनी प्रेमिका म्हळ्यार आत्मो. आमी सगळीं हांगासर आसचे हर एक आत्मे, आमचे थंय आत्मो आसा, देव आनी आत्म्या मदलो मोग. आनी एक अर्थ आमी दिवयेत प्रेमी म्हळ्यार क्रिस्त आनी प्रेमिका म्हळ्यार पवित्र सभा. जेजू क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदें आसचो तो बांद, तो मोग हांगासर वर्णिला म्हण येत. तशेंच आमी सांगूंक जाता कुर्साच्या सांजवां प्रमाणे प्रेमी म्हळ्यार देव आनी प्रेमिका म्हळ्यार आत्मो. आनी आमचें मागण्याचें जिवीत कशें, आमचें मागण्याचें जिवीत तें देवा थंय आमकां एक पटोवंक शकता. ह्या विशयांत कुर्साचो सांजो आमी ताच्या गितांनी वर्णिता. आतां आमी क्रिस्मसाक लागीं पावतना हें वाचप आमकां कित्याक दिलां? हें वाचप आमी इल्लें इल्लें गुणायेन पळयलें जाल्यार खंडीत जावन आमकां समजता भोव अपुरबायेचो अर्थ ह्या काळाक सहज जाल्लो आमकां हांगासर मेळटा. तीन संगती आमी नियाळ करया. पयल्यान पयलें हांगासर बरयलां, आयक म्हजो प्रेमी पळय तो येता. हांगासर सुरवेक असो सांगलां प्रेमी प्रेमिकाक भेटोवंक येता. देव आपल्या परजेक वा आत्म्याक वा पवित्र सभेक भेटोवंक तो येता. हांगासर आमी समजूंक जाय देवान आमचो मोग करूंक पयलें मेट काडलें. आमी देवाचो पयलो मोग केल्लो न्हय, देवान आमचो पयलो मोग केला. तो पयलें मेट काडटा, तो देवान आमचे थंय येता. जशें जाकेवाक जेजूक पळोवंक आशा आसली, पूण जेजूस ताका सांगता हांव तुज्या घरा आज येता. असली जायतीं निदर्शनां आमकां मेळटात. जेजूस वॉलंटरली वा स्वयं जावन हांव तुज्या घरा येता म्हणटा. आनी आमी सगळे बायबलान पळयता जेजू खंयसर पिडेस्त आसा थंयसर तो येता, खंयसर अस्कत आसा थंयसर तो येता, खंयसर उणेपण आसा थंयसर तो ते भरती करूंक येता. आनी अशें आमकां क्रिसमसाच्या ह्या काळार एक सत आमी संभ्रमता कितें म्हळ्यार देव आमच्या भेटेक येता. देव खंयसर अस्कत आसात उणेपण आसा थंयसर तो खुद्द जावन स्वयं जावन आमी मागचे फुडेंच तो येता. दुसऱ्यान तो येताना हांगासर कितें जालां, तो येताना हांगासर कितें जालां, प्रेमी पळयता ताची प्रेमिका जनेला भितर आसा, तो भायर रावता, ती जनेला भितर आसा आनी तो म्हणटा वोट. वोट म्हणलें तो शब्द भोव अपुरबायेचो आनी गरजेचो. वेचीक पुताच्या ओपरेंत आमी पळयता थंयसर आपणाचो बापूय कितलो उदार आनी मोगाळ म्हूण समजल्लेंच तो म्हणटा हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाच्या घरा वेतलो. हांगासरी प्रेमी येवन प्रेमिकाक म्हणटा उठ आनी ये, कित्याक तूं बंद धडेंत आसाय, भितर आसाय, भायर ये, तुज्या पातकाच्या त्या बंदपासांतलें भायर ये, तुज्या स्वार्थाच्या त्या बंदपासांतलें भायर ये, हांव हांगासर आसा, भायर आसा, राखून आसा. कित्याक ताणें भायर वचूंक जाय, कित्याक ताणें भायर येवंक जाय? हांगासर वर्णिलां भोव अपुरबायेन पृथ्वेर फुलां फुल्ल्यांत गितां गायनां आयकतात आनी आमच्या देशांत कोवड्याचो साद सुरू जाला. अंजुराच्या रुखार पयलीं फळां जाल्यांत, दाखवली फुलां परमळटात आनी हें सगळें इतलो संभ्रम भायर आसा पूण तूं भितर आसाय. पृथ्वेर इतलें सगळो संभ्रम, इतलें सगळें बरेंपण आसा जाल्यार, इतलें सगळें हांवें तयार केलां जाल्यार तूं नाय जाल्यार थंयसर सोबायना. तूं भितर उरलें जाल्यार हांवें केल्ल्या सर्व इतल्या प्रयत्नांक, हांवें रचल्ल्या सर्व पृथ्वेक, हांवें तयार केल्ल्या सर्गीच्या जेवणाक, हांवें तयार केल्ल्या म्हज्या राज्यांत तूं नाय जाल्यार ताका अर्थ कितें? देखून हो प्रेम आपयता भायर ये आनी हें सगळें तुजे खातीर केलां, जें कितें हें सगळें तुजे खातीर केलां, हांगासर एक अर्थ येयचें जाल्यार तुवें थंयसर आसूंक जाय. ह्या दुयेंताच्या काळार, ह्या दुयेंताच्या काळार जेजू खुद्द भेटेक येता आसतना तो आमकां हर एका आत्म्याक ह्या सृश्टीचो कुरो म्हण लेखता, आपच्या आपल्या राज्याचो कुरो म्हण लेखता आनी त्या देखून तूं ये आनी तुजें मुखामळ दाखय म्हणून हांगासर आमकां सांगता. क्रिसमसाक तयार जाता आसतना आमी ही स्वता उडास दवरया, जेजू आमचे खातीर आमच्या भेटेक येता आनी तो म्हणटा तुवें म्हज्या संगात आसूंक जाय, होच म्हजो संतोश. बाळोजीच्या नव्यान आमी करतना म्हणटा मनशांच्या भुरग्यां संगात आसचो म्हजो संतोश म्हणटा सोंवी. देवाक वा जेजूक खंयसरी पयस देवळांत ताबेर्नाकलांत भितर गर्भगुडींत रावची ताची आशा न्ही, ताणें मनशाच्या काळजांत रावचें, ताच्या सांगाता रावचें म्हणलें एक ताचो आशा, ताची आशा आनी ही आशा तो भागयता ताच्या जल्माद्वारे. आमी जेजूच्या जल्माक तयारी करता आसतना ह्यो सगळ्यो संगती नियाळया, सदांच नियाळया आनी चडीत मोगान ताका येवकार दिवंक आमी आत्रेकून रावया. वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर, स्विकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो, फोळादी कर बापा वावर आमचो. तुवेंच दिल्ली सदेणी आमची सगळी ही जिणी, बापा मोगान स्विकार कर. हुंग्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे, बदल सगळे जिवीत आमचे. तुवेंच दिल्ली सदेणी आमची सगळी ही जिणी, बापा मोगान स्विकार कर. हुंग्या घे आमचे हे जिणे, बदल सगळे जिवीत आमचे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या एका पवित्रेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुळतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सरवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशांनी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणूच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवादांनी परगटलें. उतरां मोरत्या मोगान आमकार मायेन ताका सांबाळ्ळो. जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमच्या मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वांकणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सिर्गींच्या सर्व दळभरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय, उंचगी तुका जय जय. बापा कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वचच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा सुगट परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमाचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजुकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळत कर. तांकां आनी क्रिस्ता खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरे देवाच्या माये सांगाती सांजू दिसो पती भगवंत दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणूच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व बंधनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्यान शिकयल्लें मागणें सांगाता म्हणून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंत जेजू क्रिस्ताची येणें बरबशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी, सगळ्या संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. मेळटली. स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता, भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्घां दिता. सोमी देव मोसो सणवणदार मोसो आयलाय मोचे घरी जावन सयलो, पातकी हांव तरी इसालाय मोसो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत आसच्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता, भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्घां दिता. प्रार्थया. भोववर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या पवित्र गुटांत आमी वांटो घेतला देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका खालती रावशें कर आनी हे बरी आत्म्याचें आनी कुडीचें तारण सुबामपणार आमकां मेळोवन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ये जेजू परतून तूं ये, आमचे संगी रावोंक ये, शांती लाभोंक ये, मोगान उलोवंक ये. मोगाळ पुता सोवे, हांव बरी आशिर्वाद आमकां. बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.